मोगाच्या इश्ट इश्टिनीनो गोंयच्यो परंपरा हे कार्यावळीक तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार। इश्ट इश्टिनीनो गोंयच्यो परंपरा हे कार्यावळींतल्या माध्यमांतल्यान गोंयचे आमचे पारंपरीक धंदे, गोंयचे पारंपरीक संगीत नाच आनी आमचे गोंयच्यो पारंपरीक आदल्यो चाली ज्यो सवकास नोपोत जायत वेतात त्यो परत लोकांचे नदरे मुखार हाडपाक, चड करून आतांचे नवे पिळगे मुखार हाडपाक आनी फुडले पिळगेक एक डॉक्युमेंटेशन कशें करून दवरपाक होच एक हे कार्यावळीचो हेतू। आनी हेच मनान धरून आयज आमी आसांव बार्देस तालुक्यांतल्या पर्वरी वाठारांतल्या सोकोरो वाडें ह्या गांवांत आनी आयज आमच्या सांगाताक आसा बाब जॉन पॉल। सो एक पारंपरीक धंदो करून मातयेची आयदनां तयार करता, तर ताका मेळून घेवया आनी कशे करून तो आपलो हो धंदो चलयता तें जाणून घेवया। जॉन पॉल बाब, हेरल्ड टीव्हीच्या नांवान गोंयच्यो परंपरा हे कार्यावळीक तुका माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार। तूं आतां हे मातयेचें आयदनां तयार करपाचें बिझनस हो धंदो हो आमचो गोंयकारांचो पारंपरीक धंदो करता। एका काळार ही मातयेचीं आयदनां आमचे दर एका गोंयकाराच्या कुजनान चड करून वो घरान आसूंकूच जाय आसली। मातयेच्या कुंड्यान वो तवलेन तयार केल्ली कोळी हाची रूच वेगळीच आसताली आनी दुसऱ्या दिसाक तीच कोळी उरलेली सकाळची गरम केली, आठवयली म्हणटकूच जाचो वास जो सुट्टा त्या वासा बरोबर आमच्या तोंडाकूय उदक सुट्टा। मातयेच्या आयदनांत घालून दवरलेलें उदक गरमेच्या दिसांनी थंड पियेल्यार तुजी तान निवताली। पूण आतांच्या काळार ही आयदनां चडशीं आमच्या गोंयकारांच्या कुजनांनी दिसना। ही आयदनां आमच्या गोंयकारांच्या कुजनांतलीं नाच जाल्यात आनी ताच्या जाग्यार तांब्याचीं जावं अल्युमिनियमचीं आयदनां येयल्यात आनी हींच आयदनां आमच्या जायत्या गोंयकारांच्या घरांनी सालांनी एक शो पीस कशें दिसता। जाल्यार हे असले काळार तूं आजुनूय हो तुजो धंदो कसो चलयता? तुका हो धंदो आजुनूय करूंक परवडटा? वो ह्या धंद्याचेर तुका दिसता आजुनूय फायदो आसा? पयलें तुका वेलकम म्हज्या वर्कशॉपांत तुमी येयल्या म्हणून तुजो टायम घेवन। ही आमची परंपरा, ही हांव लोक कितली जनरेशन जाली पळय ती आतां पांय पडलें हांवें चालू दवरलें। हांव तुजो पांय कोत्तालो पयलो, हांवें चालू केलो ते ग्रँड फादर्स तेंचे ते। सो आनी वाड्यार कितें जालें 60 घरां आसलीं सगळीं क्वॉर्टर सगळी विलेजीन। आतां भुरगे कोणूच शिकोंक ना काम करपाक, शिकोंक ना म्हणजे तेका कारण आहा तेका मॅन पावर चड लागता तें काम करपाक। आनी आमी वस्त केले जाल्यार ते भाजपाक आमकां खूब मॅन पावर लायक म्हणजे जो रेस्पेस खूब लागता सो तेका लागून भुरगे थोडे शिकोंक येना आनी ते सोडून दिलां। आतां ते डायींग पयलें जालां। पूण आतां जालां कितें आतां हेका चड डिमांड येयला पूण करपी कोण ना आतां। डिमांड येयला म्हणजे ही आयदनां आतां परत लोकांक जाय ती हेल्थ कॉन्शियस जालो लोक आतां। पूण आतां करपी कोण ना, करपी थोडे आहात तशें जालां। आनी तूं म्हणटा ते परत घरांनी कुजनान आमचे कोणी येते हे वस्तू आमच्या ती जेवण पिड्यात जायना। आतां सरपातेल केले कितें केल्या लोक 8 दीस पासून ते गरम करून घालत जेवता। दुसरे हाडी आनी कुकरांनी ते जायना, ते पिडे जाता। म्हणटच हें करपाक आतां पयले सुवातेर तुमकां रॉ मटेरियलाच्या बाबतींत तुमकां ही माती जाय पडटा। ही माती तुमी कुंयतान हाडटात? माती ती थोडी शेतां आहा ती शेतांनी थोडी ती माती अमकेच मेवता। आतां कितें जालां प्रोब्लेम येता तेन्ना आदी लोकांनी ती माती काडून पयलीं वयर मेवताली, दुसरी माती घातल्या वयर आमकां मातशी सोदपाक आतां मातशी त्रास। ही माती पोंदाक गेली तेका लागून खूब त्रास जाता। आनी आतां शेतांनी कितें जालां आदी पळय शेतां कशी आसली सुकताली बी तो येनात। आतां शेतांनी सगळे ती कॉन्क्रिटीन ते सगळे बांदून दवरला जर सुकता आतां मातशे प्रॉब्लेम जाता मातयेक। पूण तरी आसतना तूं हाडटा माती मॅनेज करता आमी खंय पडून। ओके, आतां तूं कसलीं आयदनां सद्याक तयार करता? हांव सगळे भाशेची करता।
जे ट्रेडिशन कितें आहा पळय ती ओके आनी आतां इम्प्रूव हॉटेल इंडस्ट्रीक लायन कितें लागता ओके ते आयटम सगळे वॉल हँगिंग्स कितें कितें न्यू ते करता पूण आदीं हे विलेजीन लोक कितें हाली एकूच करतालो सगळे आमचे रांदपाची वस्तू स्टोरींग दोणा कोदी आनी ते आतां डेकोरेशनाकूय वापरतात म्हणटूच वॉल हँगिंग्स तिवूय तूं करताय सो आतां मातसो ताका चड डिमांड आहा तूं पयलें आसतलें कशें केला ते सुरवातेक एका आयदनाचो आकार कसो जाता एक आयदन कशें तयार जाता तें एक ल्हानशें आमकां तूं करून दाखोवशी वय पयलें ते विलायतसान करूंक जाय मागीर ते हातीचें काम मागीर धाडप ओके सो दाखयता तुका इश्ट इश्टिनी न्हू आतां आमचो जॉन पॉल बाब कशें परी सुरवातेक एक आयदन तयार करतना मातयेचें कशें करतात तें तुमच्या मुखार करून दाखयतलो ते आदी जॉन पॉल बाब ही माती तूं सांगता ते परी आतां तुमी शेतांतली काडून हाडल्या शेतांतली काडून हाडल्या उपरांत ही माती तुमी कितें मिक्स करतात वो अशीच आसता ना ही माती आमकां ती करची पडटा ती शेतांतली माती हाडल्या उपरांत आमी तो चिरे फोडीक तिचो पावडर हाडचो पडटा आनी ही मागीर ती माती हाडून पयली फुगोवची पडटा आमकां आनी ही 50-50% करून व्हरती व्हरती ती पांयान मिक्स करची पडटा ती चिऱ्यांची माती आनी ही ही माती आनी ती मिक्सर करून ती मागीर कशी येता ती आनी मागीर ते आमी ते विलाचेर मारून ती ओके ते पोट तयार करतले ओके ओके तुका दाखयता तो ओके इश्टानो ही जावन आसा एका मातयेची आयदनां तयार करपी मनशाच्या हातान शिकप कोणूय मनीस असो बसलो आनी करूंक लागलो जाल्यार जायना ताका जाय तो अनुभव जाय आसता जाय तो आत्मगुण जाय आसता आनी पळयात कशें करून एक मातयेचें आयदन हांगासर तयार मातयेचें आयदन जॉन पॉलान तयार केलें जॉन पॉल बाब हें आयदन कसलें हें कितें ह्यो शीत रांदपाचो बुडकुलो शीत रांदपाचो बुडकुलो एका मागीर काम आहा आनी एका धाडप मागीर त्या हातीन आमी ते धाडून ताका मागीर शेप दिवन व्हडलो करतात ओके ओके हां तो हाच्या शेप दिल्या उपरांत तो हाच्याहून व्हडलो जाता इश्ट इश्टिनी न्हू आतां आमच्या जॉन पॉल बाबान दाखयलें एका चक्राचेर घालून एक आयदनाचो पयलो आकार कसो येता ताणें एक शीत रांदपाचो एक बुडकुलो करून दाखयलो जॉन पॉल बाब आतां हें जें तुवें तयार केल्लें आसा तें हें कितें ताका तिजाल म्हणटा तिजाल आदी ते सरपतेल काजारांक सामाराची कोडी बी ते ह्या हितून करप सो हेजे आतां हे पयले स्टेप हे आतां अशें करून
आम्ही ते टॅपिंग करता अशें हे करीत झाडां सगळे बॉल करूंक जाय हेका आतां शेप दिवपाक जाय शेप तुका दाखयता माती लावन ती बॉल करपाक जाय पयलीं मागीर ताका सारकी शेप दिवपाची जालाची हे जे पयले स्टेप
हे ताजें पयलें स्टेप. ताका मागीर दुसरो एक करताय. दुसऱ्या हितून मागीर ताका सेकंड टायम. सो थर्ड टायम मागीर दुसरें आनीक आसता. 3 स्टेप आहाय शिजल जावपाक रेडी करपाक. आणि ते तिनूय स्टेप जाले उपरांत मागीर ते सुकल्या उपरांत मागीर ते बट्टेन घालपाचें ते सुकोवंकूय दवरचें पडटा. सुकोवंक दवरचें पडटा. मागीर ते आमी बट्टेन घालता आमी. सो बट्टेन घातल्या उपरांत मागीर ते मार्केटाक सुकोवंक म्हणजे भायर वतात आनी समज पावसाच्या तेंपार जेन्ना वत ना तेन्ना तुमी कशीं सुकयतात? तर मातशें थोडे दीस सुकेच वयता आमचे भितर दवरून उदक सुकयतात. दवरपाक. ओके. आनी हेका डायरेक्ट चड वत दिवंक जायना. थोडी तेजे उपरांत पडटा. आतां हे भट्टेन घालतात तुमी. सो भट्टेन कशें घालतात कितें तें आमकां मातशी थोडीशी म्हायती दिवशी. दाखयता तुका कशें करता पळय आमी पट्टी घाल. एशें एक आयदण मातयेचें तयार जाले उपरांत ताका भट्टेन घालून ताका एक टेम्परेचर दिवन तें भाजचें पडटा. आतां आमी आसा बाब जॉन पॉलाचे भट्टेन आनी हो तुमकां दिसता तो जावन आसा भट्टेचो पेटलेलो उजो. बाब जॉन पॉल आतां हे भट्टेक हांगासर उजो पेटलेलो आसा जाल्यार ह्या उज्यांतल्यान फुडें कितें जाता तें आमकां सांगशी. ही पट्टी तयार केल्या उपरांत ताका लेप बीप काडल्या उपरांत हिंगासान ताका टेम्परेचर दिवप. हिंगासान पयलीं स्लोली तापोवचें पडटा ताका पयलीं. तापयल्या उपरांत मागीर तिसऱ्या चवथ्या दिसा मागीर आमकां ते मागीर ते आमी उजो करता फायरींग करता. आनी म्हणटकच ही आतां भट्टी हय ही भट्टी तयार ही केली. सोगली तितून भितर सगळी आयदनां आहा सगळी. आणि वयल्यान आसा ती माती. सगळी तितून तोंड घालून ते गवत घालून तेजेर वयर लेप काडला. ओके. आणि भितर सगळी आयदनां आहा. तो टेम्परेचर तो उरपाक लागत ताका लेप काडटा भितर. ओके. आणि तो उजो त्या उज्याचेर एका टेम्परेचर येता टेम्परेचर आणि तेजेर ती मागीर भितर आयदनां भाजतात. आणि हे पळय हा हिंगासर ते हात घालून तो टेम्परेचर पळोवपाक कितलो ओके. पासून टेम्परेचर जाता पळय तो. ओके ओके ओके. आणि टेम्परेचर जाल्या उपरांत मागीर कितें? तो चवथ्या दिसा मागीर आमी ते एका आनीक पत्तो लेप काडटा मागीर वयल्यान हय. आणि मागीर ते आमी ते वाटेन सावन मागीर तो उजो वाडयता मागीर आख्खो दीस ते आमचे भाजप ते मागीर. आनी मागीर हिंगा भितर सगळीं लाकडां तितून आयदनां मदें लाकडां घातलेलीं आसता. मागीर हिंगासर सगळ्याक आमचे ते धाकटे धाकटे चुली दवरलेले आसतात. ते मागीर जेवपाक ते चवथ्या दिसा जेवपाक. चवथ्या दिसा मागीर ते भाजल्या उपरांत मागीर तो सगळो पत्तो गोबर जाता. मागीर ते 5 दिसा काडप मागीर ते जेवल्या उपरांत. आणि ते काडप कशें? ही माती मागीर ही मातयेन सगळो गोबर जाता सगळो. ही मातयेचो गोबर जाता. गोबर जाता सगळो. गोबर जाल्या उपरांत मागीर तुका सगळी मागीर आयदनां मागीर काडप भायर ते. इजिली काडूंक मेळटा. इश्टानो ही जावन आसात जॉन पॉल बाबान तयार केल्ली मातयेची आयदनां. ही 2 व्हडलीं तुमकां दिसतात ती जावन आसात तिजालां. ते तिजाल कशें तयार करतात ते आतांच ताणें आमकां डेमॉन्स्ट्रेशन दाखयलां कशें परीन तें तयार जाता तें. आनी तें तयार जाल्या उपरांत ही परीन दिसता. आनी तशींच आनीकूय जायतीं कडेन हांगासर आयदनां तयार केल्लीं आसात. हे तिजाल आनी ते उपरांत जायते फॅन्सी वाज उदक घालपाचीं आयदनां लॅम्प शेड्स सगळे जाणें हांगासर तयार केल्ले आसात. जॉन पॉल बाब तुवें सांगलां ते प्रमाणे हे भट्टेक 3 व 4 दीस चलतली जाल्यार म्हाका भरपूर लाकडांची गरज. सो ही लाकडां तूं खंयच्यान हाडटा? तुका ती लाकडां सोंपेपणी मेवतात? ना लाकडां ती आमकां सगळी एकटी घेवची पडटा. आदी लोक तो गाडयांनी बी हाडून घालताले तेन्ना सवाय पडटाले. आतां आमकां ट्रकांनी घेवचे पडटा ती. सो तूं ट्रकांनी ऑर्डर करून हाडटा? हय. इश्ट इश्टिणीनो आयदनां तयार केल्या उपरांत ती एका जाग्यार दवरपाचो हो आमचो जॉन पॉल बाबाचो एक स्टोर. हांगासर तरेतरेचीं आयदनां ताणें तयार करून दवरलेलीं आसा. आनी आतां जीं आयदनां हांगासर आमकां दिसतात त्या आयदनांचो कितें कितें उपयोग तो तुमकां थोड्याच उतरांनी सांगून दितलो.
हे पळय तुका दिसता बसून ही तेका लावणी म्हणटा तेका ती सोरो उर्राक काजू काडपाची ही लावणी बसयल्या उपरांत हेजेर मागीर ते वयसान उदक घालचें पडटा तें परत आनी तातूंत भितरल्यान मागीर उब येता उदक पडलें म्हणटकूच ताचो सोरो पडटा. सोरो काडपाची ती लावणी दोन भाशेची आहा ती एक ती उदकान बसयता ती कशी आसता ही उदकान आसता भितर हितून सोरो इल्या उपरांत हितून भायर सोरो चवली ही चवली ती कोदी हे सूर करपाक कशें हां रेंदेरांचे रेंदेराक आनी हे वाटेन दिसता हे सगळें उदक भरपाचें दुसरे ते वाटेन दुसरे वाटेन आमचे कडेन कुपी आसता दाखयता तुका बारीक बारीक कितें खबर हे सगळे तयार केले वस्तू हे आतां मार्केटाक वचपाक रेडी आसा आनी हे वाटेन तुका दिसता पळय ती हे मातयेचेर तो वार करप आमचो हितून पयलीं ती फुगोवची पडटा आमकां आनी मागीर पांयान हिंगासर मिक्स करची पडटा ती आनी हेजे मागीर ते आमी आयदोळां करतात हे मातयेची जेवण करपा फुडें आमकां जाय त्यो तोवल्यो कुडणी आनी बुडकुले ल्हान तशे व्हडले दिसतात ह्यो सगल्यो वस्तू हांगासर तुवें तयार करून दवरल्यात त्यो हांगाच विकपाच्यो वो भायर खंय व्हरून विकपाच्यो? हिंगा विकता आमी आनी चडशे आमी मार्केटाक वयता फेस्तां बी आसता ती फेरी बी आसता जावं तोरे लोटले मडगांव लोक घेतात लोक घेतात आनी सावथाक ते वाटेन पासून चड डिमांड आहा बाबजोन पॉल आमच्या उतराक पाडो दिवन तुवें आमकां हे तुज्या वर्कशॉपान एक व्हड येवकार दिलो तुज्या धंद्याची बारीक सारीक म्हायती दिली आमच्या पासत तुवें तुजो जायतो मोलादीक वेळ वगडायलो हांव तुका हेरल्ड टीव्हीच्या नांवान आनीक एक फावट काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा तुका चड आनीक चड देव बरें करूं कित्याक आमच्या पळयणाराक चॅनल पळयणारांक तुवें तुज्या धंद्याची म्हायती दिलेली थँक्यू व्हेरी मच तुकाय चड चड देव बरें करूं आमचो प्रोग्राम तूं हायलायट करतलो टीव्हीचेर थँक्यू व्हेरी मच